हे आमच्या हिंदू संस्कृतीप्रमाणे खरेच बाबूजी आज दिष्ट घडवलेलं आहे. स्टार्ट कर itu saya pak kosong mulai Om Trayambakam Sugandhim Pushtivardanam Purvarupameva Vandana Mrityormukshi Amamrutat Om Trayambakam Yajamahi Sugandhim Pushtivardanam Purvarupameva Vandana Mrityormukshi Amamrutat Om Trayambakam Yajamahi Sugandhim Pushtivardanam Purvarupameva Vandana Mrityormukshiyamamrutat Om Trayambakam Yajamahi Sugandhim Pushtivardanam Purvarupameva Vandana Mrityormukshiyamamrutat. Yo beri wajib atau Sama tekol ya saga. Sini ambil tekol ya. Ambil tekol ya. Ini kapso. Aire anganu. Bante song na. Bante song. आमच्या सगळ्यांनी सगळे केक मात बाबू इलेवनच्या सगळ्यांनी मिळून ही पूजा करतो. कारण कित्याक तुमकां खबर आहा बाबू तुमकां कोणाक ना म्हणून खायत रावतलो आनी फाटल्यान आमकां केक उरचो ना. इतले तुमी लोक आहा म्हणून तुमकां एक वेळ थोडे भितरूच मोगाचे केक बरोवचो. मातशें सगळ्यांनी उमेद भागोवची बेगीन कारण फुडें आमच्या भुरग्यांचे वाट पळयता. भुरग्यां आमचेर बेजारूंक जायना तितले भाबू. थँक्यू. आता आमचे सुरसे भाटातले भुरगे सर्वेश इलेवनाच्या थ्रू बाबूक एक आपली मोगाची भेट दिवपाक सोदता. For the outstanding work
creating this wonderful pitch. There were apps from Nike. They receive cash prize of rupees 2000. Next best catch of the tournament, Siddharth Desai, GSC, will take away the cash prize of rupees 2000 once again. Best fielder, Rama Rane, DSC. Best bowler of the tournament, Virendra Sawant, Sankalp 11. The tournament. Last but not least, the big one. Man of the series. Guesses, guys? It has to be Hitesh More for his outstanding performance in the finals. And he has been consistent right throughout the tournament. He'll receive a cash prize of rupees 3,333 rupees. Hitesh More, GSC. Shanta Durga Sports Club. The team Shanta Durga Sports Club, you may please come up and receive the prize for being the emerging team of the tournament. Shanta Durga Sports Club, anyone, any representative? Come on, Krishna. Cash prize of rupees 2000 awarded to Shanta Durga Sports Club, and even the entry will be refunded back. Entry will be refunded back. Shanta of rupees 2000, and the entry will be refunded back. Patrick Sports Club, and as an appreciation, and the second semi-loser GSE. All the teams will be refunded back their entry prize. Sameer will be joined by Lakshmikant Naik along with Sankalp to receive the runners-up trophy. They played outstanding cricket, outplayed every team they faced in the knockout stages. Looked like they were lifting the Champions Trophy as well. But Hitesh More the final victory from the mouth of Sankalp 11. But they really played excellent cricket. Champions of the tournament, DSA, will receive the big trophy along with the cash prize of rupees 22,222. Only the skipper Praveen Narvekar may come and receive the trophy. Due to COVID, we have a few restrictions. Players, Praveen Narvekar will receive the trophy, the skipper of the side, along with the cash prize of rupees 22,222 plus 1,000. And all the man of the match trophies, all the man of the match cash prizes will be given away later to all the players that we have listed. Namely, first match Rohit Halankar, followed by Amey Parab, Vaibhav Sheth, Praveen Narvekar, Shivam Naik and Pranay Shetkar. माझा 60वा बर्थडे आज माझा 60वा बर्थडे हांगा सगळे जमलेले माझे प्लेयर्स बाबू 11 प्लेयर्स माझे फॅमिलीचे सगळे रायकार म्हणजे विलेजर्स ऑल विलेजर्स प्रत्येक वाड्यावाड्या टीमीन म्हाका फुल सपोर्ट दिवन आज तुम्ही पार्टिसिपेट झाले एक्चुअली आज दीस हो
वर्किंग डे तरी आसतना तुमी स्पेशल लीव घालून कोण गव्हर्मेंट सर्वंट आहा कोण प्रायव्हेट आसता कोण प्रत्येक कडेन तुमी लीव घालून रावले तुका सगळ्यांचे हांव चड मनांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. बाबू 11 प्लेयर्स म्हणजे आशिल्ले पयलीं खेळटाले गोवा कर्नाटका आनी महाराष्ट्रांत आमी प्रायज खेळल्या ते सगळे प्लेयर हांवें तुमच्या म्हणून सांगलेले ते सगळे प्लेयर आयले आनी म्हाका म्हाज्या उतराक मान दिवन तेणी हांगा सगळ्यांनी उपस्थिती लायली. खरोखरच तुमच्या सगळ्यांचे हांव देव बरें करूं म्हणटा. जेन्ना 50वा बर्थडे हांवें केल्लो तेन्ना चिंतलेलें की 60वे बर्थडे हांव बरो पावरफूल करतलो म्हणून पण हे कोरोना आनी कोविडा खातीर ते सगळें शक्य जालें ना म्हणून हांवें सामको शॉर्टकट मारलो. फक्त गांवांचेच म्हणल्यार हांव गांवांतूच म्हणून कितें तरी करतलो आमच्या गांवांत कुमारल्या गांवांत आनी त्या प्रमाणे हांव प्रशांत भंडारी विजयकुमार शेट लक्ष्मण नायक आनी म्हाजे सगळे मित्र मंडळी नंदू सगळे सुरेन प्रत्येक वाड्यावयले पंच तेणी म्हाका सगळे प्रत्येक वाड्यावयले पंचांनी म्हाका इतको हेल्प केलो. प्रत्येक जाणांनी बाबडे आपूण म्हणून तेणी बॅगां हांवें भरलेली पद्दत दितलो म्हणून ती बॅगां तेणी व्हरून दिल्या आपल्या हांव चड देव बरें करूं म्हणटा. असो सपोर्ट मेळपाक मनशाक कितें तरी पुण्य लागता आनी हांव देवा कडेन मागता की अशें पुण्य म्हाका तुवें दिला म्हणून हांव देवाचो खूब आभारी आहा. आनी एक सांगपाक सोदता तुमकां म्हाजो तुमकां कसल्याय अडचणीक वांटो म्हाजो आसता खाडीचो जावं लायन शेड म्हणटा कितें आसूं पूण हांव केन्ना कोणाकूच परतो जायना कितें आसूं परतो म्हणटा केन्ना कोणाक जायना ना जाल्यार हांव दितात कित्याक देवान म्हाका दिला म्हजी भांगराची बायल दिल्या एडिया म्हणून आसा म्हजो भुरगो अशें म्हणटात की कांय उतरां आसता ती आशिर्वादाच्या रोपान येता आनी ती कोणी कोणाक सांगची पडना ती मनांतल्यान येता. म्हाका सून दिल्या जब आसमान के सितारे जमीन पे आते हैं तो देखो यार स्माइल चेंज हो जाती है लोगों. प्रोफेसर आहा म्हाका देवाचे हितून कांयच कमी ना आनी खरोखरच हे सगळे शक्ती जाय ती शक्ती म्हज्या अशें मित्र मंडळी म्हाका सदांच ती शक्ती दिता. चड देव बरें करूं म्हणटा पत्रकार बंधूचे तेणी आज हे हाडला लेख हाडल्या हेजेर सामकें मनापासून बरें बरें खरें वस्तूच बरयल्या तितून कांयच एक्झॅजरेशन कांयच ना. म्हाका जावंय म्हाका कोरोना मिथून शिरोडकार केन्नाय केल्यार आमकां सगळं मोग करता फक्त आतां पुलीस म्हणटा 15 म्हणून आमकां मेळना दोन वयर She is an active social worker from Pune. आमच्या मंडळाचा आता रत्नप्रभा नायक. जर आयुर्वेदिक न्यूरोथेरपी सेंटर आसा सो जर कोणाकूय गरज आसा निदान करून घेवपाचें जाल्यार प्लीज तुमी हांगासर विजीट करचें. काळको बरयल्लो आसा एक फोटो मारून व्हरा सो ह्या डिटेल्स तुमचे कडेन उरतल्यो. म्हजे 2 मिनट सकाळी येवन गेल्यो तेन्ना तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. आनी चड करून आमच्या गोवाच्या सगळ्या वाड्यावयल्या भुरग्यांक जे कोण आज खेळ्या आनी कोण खेळूं ना तांकां सपोर्ट केला तांकां सगळ्या मनांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. Thank you very much. जीवन काळ हो सपाट पूण आमी तुमच्या सगळ्यांच्या वतीन हांव ताका पंचायतरी जातले त्या आनी अजून त्या 100 वर्सांच्या आसा तशें भशेन ताका तितली वर्सां जावची आनी तेजे कडल्यान कुमारजे जावचे आनी अशें सेवा न चुकता म्हणटा ते पळयता कशें म्हणटा आनी म्हाका खूब आवडटा ते न विसरता पळयता तेन्ना तांकां अशीच शुभेच्छा. आनी बाब आमचो सिद्धेश नायक हाणें खूब काम केल्लें आसा म्हाका खरेंच बरें दिसता म्हाजें वोटींग चुकता म्हण हांवें ताका फोन करून सांगून हांवें वोटींग मारलेलें आसा आनी आमकां काम करपाक शक्ती दिली. त्या फुडाकार घेवप ही तांची सगळी शिगाय व्हेरी गुड एक्टर. जमीन आसमानाचो फरक बाबू हांवें रिक्वेस्ट करता की कुमारदेवा सीझन बॉल क्रिकेट रूचची लक्ष्मी हनुमंत फडते जावचे आनी कुमारदेवचे प्लेयर
हे राष्ट्रीय प्रवाह सगळ्यांक तुमकां मागीर मोगाचो एक तुझ्या 60व्या आम्ही 24 वर्सां जाले विजयाताईच्या कॉन्ट्रॅक्टान आसा आणि 31 वर्सां जाली हांव हेल्थान काम करता. तर चडशे लोक म्हाका वळखता आसतले, सगळ्यांक वळखता हांव अशें म्हणटा. तर विजयाताईचे आमच्या म्हाका खूब दुख जाता कित्याक ती म्हाका खूब आवडी म्हाजे कडेन इतली कॉन्टॅक्टान बरी आसली ती श्रीपाद भाऊ तसो सिद्धेश म्हणटकीर आतां कॉन्टॅक्टान आयला म्हज्या. तिच्या आत्म्याक शांती मागूया. आनी तुमकां एक हेल्थान बरी उरपा खातीर तुमकां एक सांगता, बेगीन न्हिदपाची आनी बेगीन उठपाची. न्हिदपाची म्हटल्यार 10च्या पयलीं आसा शुभलक्ष्मी रावचें. आपले शॉप सुद्दां बंद करून तुज्या फाटल्यान येता आनी तुजी मदत करता. तुमी तुमची तितिक्षा पळयली रागार जावं नाका. आनी खूब उलोवपाचें आनी म्हाका सदां आसता, पूण आवडतें घेतला. तुमकांय वाज येवंक जायना, कंटाळो येवंक जायना. आनी इतलेंच म्हणटा आयचे दोनूय टिमी बरे खेळाचें प्रदर्शन जालें, खूब बरें दिसलें. आनी अशा प्रकारचे टुर्नामेंट हांगा जावचे, बाबुरायकारान आनीकूय घडोवचे. तेज्या फॅमिलीक तुमकां सगळ्यांक शुभेच्छा दिता आनी बाबुरायकाराचे फुडें अशेंच बरें रावचें. उत्तरोत्तर तेज्या जिवनान बऱ्यान आमच्या ह्या ल्हानशा जात्रेकूच म्हणून आमी जात्रा कशी सवनाकूय चलतली दिसभर सुरू जाल्या की बाबूच्या 60th बर्थडे सिद्धेशाक म्हजो खूब खूब शुभेच्छा आसा. आनी आमी म्हाका बाबुरायकर आप सबको तो मालूम है, इनका व्यक्तित्व एक कामयाब इंसान के रूप में इस एरिया में उभर कर आ रहा है. उसके पीछे बहुत से लोगों का हाथ है. तो सबसे पहले उनके पिताजी वासु शेठ, उनकी माँ आणि त्याच्या 50व्या बर्थडे सुद्धा आसलेलो शिबाच्या ऑपोजिट जाल्लो व्हडलो बर्थडे. तेन्ना तेजे मेवणे फेमस क्रिमिनल लॉयर इन गोवा सरेश दिनानाथ लोटलीकर हो उपस्थित आसलेलो. हांवें म्हटलेलें म्हाका आठवता की बाबू हॅज अमास्ड अ वायड फॉर्च्यून ओवर द इयर्स. आणि सरेश लोटलेकरान म्हटलें आय एम डेफिनेटली बाबू विल रिमेंबर दोज वर्ड्स. जस्ट नाव हिज फ्रेंड हॅज सेड that he has made a wide fortune. It is basically due to dint of hard work and sincerity. आज ह्या कार्यक्रमाक खास उपस्थित म्हणजे बाबूच्या जीवनाक आकार दिवपाक तुम्ही सगळे जे मित्र मंडळी हांगा उपस्थित आसा, आवर्जून तुम्ही उपस्थित रावल्या. जणू काय आपल्याच जीवनातलो आपल्या फॅमिलीतलो एक व्हडलो कार्यक्रम अशें समजून त्या सगळ्याच्या मदीं आजची आमची सरपंच कुमारदेवीच्यो इतर विशेष अतिथी मागीर पयलींचे आमच्यो झडपी बाबू 11 म्हणून जे टिमीन आमच्या बेळगांव कोल्हापूर सगळ्याक नाव मेळयलें, तेजे सगळे बाबू 11चे प्लेयर्स तितून आमचो आपटी व फुडल्यानूच आसा जी बॉलिंग नोबडी वील रिमेंबर. एका जर स्कोर काडटलो जाल्यार तुवें फक्त असो लेग ग्लान्स बी मारूंक जाय जाल्यार फुडें मारूंक शकना. तो आसूं ती क्रिकेटींतली गजाल. पण त्याच बरोबर तरुण भारताचे उपसंपादक श्री रवींद्र पाटील, पत्रकार माशेलांतले आमचे बाब यदवीर आणि रामानंद तारी आमच्या आखाडा परिसरातले जे सदांच सगळ्यो गोष्टी कवर करता. महेंद्र गांवकर, दिनू नायक, संदेश, हे सगळे तुम्ही पत्रकार आणि आपल्या माध्यमांतल्यान बाबू रायकराच्या जीवनाचेर विविध पैलू जेचेर जो आज प्रकाश पडला हो सगळं तुम्ही अख्ख्या गोंयच्या जनतेपर्यंत पोहोचवणारे तुम्ही सगळे जाण. तसेच आमचे ताजे फाटोफाट बाब चंद्रशेखर लोकरे
चंद्रशेखर लोकरे, दीपक बाब शिरगांवकर, सुदीप, तसेच ताजे वाटोवाट ताजो परम मित्र बाब आपटी आपटी प्रदीप दारी, तुमकां खबर नासतलो सगळ्यांक पयलीं फ्लडलायटी बोल एकूच परतो परतो चुन्यान बुडोवप आनी तो परतो परतो चुनो लागतलो म्हणून आपटी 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 करतालो ताजें नांवूच पावडे आपटी आपटी उरलें. फ्रॉम सावयवेरें तो केन्ना तोपता तो गांवान आहलो अजुनूय तेंच जाला म्हाका अजुनूय दिसना तो पयलीं पासून खेळूच वचत ताजो. हय तांकां परत मतान ताणून हाडले सकयल गेल्ले ते वयर